भाग्यवंत कुर्साचे कुरवीन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्पनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताच्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भोवोनी भयणीनो आज चवथो आयतार अद्वेंत काळाचो जावन आसा 4th संडे ऑफ एडवेंट. आज 4th बसावणी जावन आसा. उल्हासान उडी मारली ह्या प्रॉमिस 4th प्रॉमिस उल्हासान लीव फॉर जॉय कंडी जावने सर्वांक आमकां सगळ्यांक संतोष जायजे उल्हास जायजे. आज वांजेल जावन आसा लुकाचो वांजेलांत हांवें काडला अध्याय 1 वळ 30 आनी 9 तावन 40 आनी 5 पर्यंत. लूक चॅप्टर 1 वर्स 39 to 45 हांगा मोरी एलिझाबेथाक भेट करूंक वेता. मोरी एलिझाबेथाक भेट करूंक वेता. खंय ताव न्हू मोरी नजरेंतान आसा. एलिझाबेथ जुदेया प्रांत्यांत आसा. आनी आमी पळोवंक गेल्यार नजरेंतांत हांव न्हू जुदेया प्रांताक उण्यार उणें 140 आनी 2 किलोमिटर 142 किलोमिटर्स आनी तितले मुसरू पांय वाटेन चलोवंक वचोंक आसलें. त्या देखून लुकाचो वांजेल म्हणटा मोरी धांवा धांवी गेली कोणाक मेळूंक एलिझाबेथाक. कित्याक म्हळ्यार गब्रियल बडवान मोरयेक पयलेंच सांगिल्लें तुजी भयण एलिझाबेथ आतां 6 म्हयने गुरवार म्हणून. वय खंडी जावनी मोरयेक ते दाडा फोनान येतली कागदां बरोवंक पोस्ट नातल्लें या टेलिग्राम धाडया म्हळ्यार तसली सवलत नातली. पूण जेन्ना गब्रियल बडव्यान तिका हो संदेश दिल्लोच ती संतोष पावता. कित्याक म्हळ्यार भुरगीं नातल्लीं एलिझाबेथाक. आनी जेन्ना जकारिया आनी एलिझाबेथाक भुरगीं नातल्या वेळार कितली मागणी मोरयेन केल्यान जावंक पुरो. कितलीं तेसावां जेजू मुखार दवरल्यान जावंक पुरो. पूण आतां आपले मागणें देवान आयकलां. आपली तेसवणी पुरा जेजून आयकलां म्हूण कळ्ळी जाल्लेंच देवान तिका संतोष पावता. जेन्ना आमकां मागले मेळटाना
आमी संतोष पावता. जावंक पुरो आमी आमच्या बसत मागता या जावंक पुरो आमच्या भुरग्यां बाळां पासत आमच्या घरच्या व्यक्ती पासत या कुटुंबादार पासत आमी मागता आसतना जेन्ना आमी मागिल्लें मेळटा आसतना खंडी जावन आमकां संतोष जाता. तशेंच मोरयेक संतोष जालो. त्या देखून मोरी थंय बसना मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. लोक म्हणटा मोरीन धांवान धांवी गेली. हरीड हेस्ट म्हणटा इंग्लिशान स्पीड. त्या देखून लुकाच्या वंजलांत आमी सबारपटी पळयता इमिडिएटली सडनली. त्या देखून जाकेऊस तूं सकला देव म्हणल्यार कुडले जाकेऊस धांवान धांवी इमिडिएटली ही केम डावन सकला देवलो तो इमिडिएटली. मात्र ताचें सगळें सोडून इमिडिएटली जेजू फाटल्यान गेलो. इमिडिएट वर्ड लुकाच्यान पळोवंक मेळटा. त्या देखून धांवान धांवी गेली. कोणाक एलिझाबेथाक मेळोंक मोगाच्या भावान आनी भयणीनो 142 किलोमिटर ती पयण करून वेता. जावंक पुरो थोडे बरेणार म्हणटा मोरी त्या दाडा लगभग 14 या 15 वर्सांची चेडूं भुरगें जावन आसलें. हें चेडूं 142 किलोमिटर एकलेंच वेचें ना. जावंक पुरो ताच्या कुटुंबादारांक तेणें आपुणोलां जावंकी पुरो आमकां कळीत ना. कित्याक पांय वाटेन वता आसना रान आसा न्हंय आसा वसोंक मस्त पांटे फुंटे आसात फातर आसात. असल्या वाटेन वचचें जाल्यार ताका एकल्याक तितलें धैर्य येवचें ना. आनी 1 घंटाची वाट न्हय 6 घंटाची वाट जावन आसा. त्या देखून असल्या पयणार ती आसता आसतना हेरांक तेणें आपुणोलां जावंकी पुरो आमकां कळीत ना. पूण मोरी धांवन धांवन गेली. आनी एलिझाबेथाक तेणें नामान केल्ल्या वेळार एलिझाबेथ म्हणटा एलिझाबेथ मोरी असो नामान आयकस तिच्या कुशींतलो आसलो बाळकान उडी मारली संतोषान उडी मारली. त्या देखून दुसरे फावटी सांगता एलिझाबेथ तुज्या नामान असो शब्द म्हज्या कामान पाडलोच म्हज्या कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. आज आमी उल्हास पावसो दीस. आज आमी उल्हास पावसो दीस. कसो उल्हास पावसो मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. उल्हास पावंक म्हत्वाचें कोणाक म्हणी वचोन मेळचें. कशी मोरी एलिझाबेथाक भेट दिली. आज आमी आमकां कोणाक संबंध उणो आसा आमकां कोणाक लायक ना आमकां कोणा घरा वचोंक नाका थंगेर या आमी थंगेर या. खंडी जावन हें कश्टांचें हें काम जावन आसा. पूण आमी प्रयत्न करया मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. जेन्ना आमी गेल्ल्या वेळार खंडी जावन तांचें मन परिवर्तन जालां जावंक पुरो. आमी आनीकी त्या चिंतनार आसा जावंक पुरो. आमचे थंय आनीकी राग आसा जावंक पुरो. पूण आज आमी या. जेन्ना तो व्यक्ती म्हज्या लागीं बऱ्यान उलयता आसतना ताणें सकट विसरन तो म्हज्या लागीं उलयता आसतना खंडीत जावन म्हाका आज उल्हास आनी संतोष भोगता. तर आज हें आमी करया. मोरी आमकां सांगता दुसरें जावन आसा कित्याक एलिझाबेथ उल्हास पावली या संतोष पावली. कित्याक म्हळ्यार एक स्त्री म्हाका मेळोंक आयली. पळया तुमी जेन्ना स्त्रियो सांगाता मेळटा आसतना थंय वेळ गेल्लो कळिना. ती सांगाता उलोवंक बसता आसतना ते वेळाचो तांकां अनुभव जायना उलोवन आसतात. तशेंच जावंक पुरो एलिझाबेथाक म्हजो इल्लो वेळ करसूंक म्हाका सांगात दिवंक म्हज्या लागीं उलोवंक कोणी आयल्यांत म्हणून एलिझाबेथाक मस्त संतोष जाला जावंक पुरो. खंडीत जावन वय मोगाच्या भावान भयणीनो. जेन्ना आमच्या घरा एक दादलो आयल्यार कितलें उलयतात. आमचो सोयरो कोणी दादले आयल्यार थोडो वेळ. पण तेंच स्त्रियो आयल्यार मस्त वेळ उलयता आमी मस्त वेळ टायम करशीत हांव. तशेंच मोरी गेल्ल्या वेळार एलिझाबेथाक संतोष पावलो. आनी तिसरें जावन आसा मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. खंडीत जावन मोरी आनी एलिझाबेथ तांचो एज गॅप म्हणटा आमी तांचो वर्सां तांची. मोरी तरणाटी आमी तुमकां सांगले पडटी 14 या 15 आनी एलिझाबेथ प्रायवंतार. कित्याक बोडव्यान सांगिल्लें हांवें पळयता हांव तिच्या उतर प्रायेर ती गर्भेस्त वय. खंडीत जावन म्हाका कोणीय कुमोग करूंक आयला म्हाका सांगत दिवंक आयला म्हज्या कश्टाच्या वेळार म्हाका कोणीय आयला म्हणून खंडीत जावन एलिझाबेथाक संतोष पावोंक जावंक पुरो.
पळया आज तुमच्या कुटुंबात कोणी कश्टांत आसा जाल्यार आज आमी भेटती मोगाच्या भवनांनी विळनो आंतुरलार आसल्यांक जावंक पुरो आश्रमांत सबार जाण आसात हांव पोरुसो एक आश्रमाक गेल्लो थंय गेल्ल्या वेळार म्हज्या लागीं थोड्या जाणांनी 15 मिनटां अर्द वर मुक्काल वेळ करशिल्लो तांच्या कुटुंबा विशयान हांव गोंयांत आसतना एका आश्रमाक वेतालो हप्त्याक ते आश्रमाक गेल्या वेळार त्या सेम व्यक्तीक मेळटलो तेच व्यक्ती सांगलेंत म्हाका सांगताले जावंक पुरो तांच्या भुरग्यां विशयांत तांच्या कुटुंबा विशयांत तांच्या कामा विशयांत या तांच्याच विशयांत ते सांगताले पूण सांगलेंत सांगताले कित्याक तांकां कोणी आयकूंक जाय आसलें वय मोगाच्या भावांनो तर आज मोरी एलिझाबेथ भेट करता आसतना आज आमी 3 संगती उडास दवरया पयलें जावन आसा आमच्या कुटुंबाच्या व्यक्तींक आमी भेट दिवया कुटुंबाच्या व्यक्तींक जावंक पुरो म्हाका मोगाचें न्ही जावंक पुरो म्हाका थंय लायक ना जावंक पुरो म्हाका खुशी ना जावंक पुरो या आमी दुसऱ्या मोगाच्या भावान आनी भयणो आमी जेन्ना गेल्ल्या वेळार आमी सबार वेळ करसिया तांच्या सांगाता वेळ करसिया तिसरें जावन आसा आमी कोणाक कोणी तांच्या घरा वचनात जावंक पुरो कटल्यार आसात जावंक पुरो आश्रमांत आसात आमी या तांच्या सांगाता येयलो वेळ करसिया आज आमचे कडेन जायतीच सवलत आसात मोबायल आसा कितलें फास्ट आमी उलयत कितलें वेगळी आमी आमकां सळवळ करयत पूण एकामेका आमी वचोन मेळोन उलोवचें भोव प्रामुख्यता जावन आसा त्या देखून मोरी गेली एलिझाबेथाक कुमो करूंक मात्र न्ही एलिझाबेथ सांगाता इल्लो वेळ करसूंक तिका संतोश दिवंक आमचें जिवीत ह्या संवसारांत मोगाच्या भावान मेळनो आमकां कोणाक कळीत ना पूण जेन्ना आमी हेरांक संतोश दिता तेंच आमचें निर्वें जावन आसा सर्गार जात तर आज अद्वेंताच्या काळार खंडीत जावनी तोच जेजू आज आमकां 25 तारीखेर क्रिस्मसाच्या दिसा गोर्दनाच्या गोट्यान जल्मालो आमच्या काळजान जल्माचे जाल्यार आमी कशें मरयेन एलिझाबेथा भेट केल्या बरी आमी भेट करया हें जावन आसा आमचें मागणें आतां आमी मोगाच्या भावान आनी भयणीनो गायनांत भाग घेवन 2 टेस्टमनी आयकुया हांवें तुमचो मोग केलो म्हजो जीव समर्पिलो हर एक मनीस तुमचो पेलो मोगाच्या दिता हांवलो हांवें तुमचो मोग केलो म्हजो जीव समर्पिलो हर एक मनीस तुमचो पेलो मोगाच्या दिता हांवलो मोग करूं एकामेकाचो सोम्या तुवें केलोय तसो सेवा जावच्या येयल्यासो सोम्या आदार दी कुरपेचो मोग करूं एकामेकाचो सोम्या तुवें केलोय तसो सेवा जावच्या येयल्यासो सोम्या आदार दी कुरपेचो खाते बोळे तुमी जाया म्हाका सास तुमी दिया पेल्याचे पांय मोगान धुया दुर्बळ्यांक सेवा दिया खाते बोळे तुमी जाया म्हाका सास तुमी दिया पेल्याचे पांय मोगान धुया दुर्बळ्यांक सेवा दिया मोग करूं एकामेकाचो सोम्या तुवें केलोय तसो सेवा जावच्या येयल्यासो सोम्या आदार दी कुरपेचो मोग करूं एकामेकाचो सोम्या तुवें
तुवें केलोय तसो सेवक जावच्या पेल्यासो सोम्या आदार दी कृपेचो सोम्या आदार दी कृपेचो सोम्या आदार दी कृपेचो. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण मंगळूर थावन देवान तिच्या धुवेच्या आनी घोवाच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक खुशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हजी धूव कॅनडा पावले आनी थंयसर ताणें PR करूंक अप्लाय केल्लें आनी देवाच्या कृपेन ताचें PR ताणें चिंतलेचें की बेगीन जालें. ताचे मात्रेन ताच्या घोवाचें PR सयत जालें. सांगात तसो म्हजे धुवेक देवान बरें काम सयत फावो केलां. त्या देखून धन्य देवाक हांव अर्घ दितां. म्हजी दुसरी ताकस तशेंच म्हज्या घोवाच्या पांयांच्या सकयल एक फोड आसली आनी जायते तेंपातावन ते आसले. दुसऱ्या दोतोरांक आमी दाखयलें तरी ते फोड गूण जावंक नासले. त्या वेळार हांवें सदांच सकाळीं दनपारां आनी सांजेर चलच्या मागण्यान भाग घेवन म्हजो घोव बरो जावच्या खातीर हांवें मागलें. एक दिसा डिवायन मर्ती तेर्स करतना ब्रदर प्रकाशान म्हणलें की तेगा जाणाच्या पांयांत आसले गाय जेजू गूण करते आसा म्हणून. आनी तक्षण म्हाका एक विश्वास आयलो की म्हजो घोव बरो जातलो म्हूण. आनी हांवें भावार दवरले प्रमाणेच जालें आनी म्हजो घोव आतां कंप्लिटली बरो जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत तावन अर्घ दितां. आयजाया चॅप्टर 45 वर्स 3. हांव तुका गुप्त दिरवी आनी लिपोवन दवरली संपत्ती दितलो. हे परी हांव सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवूच म्हूण तूं वळखतलोय. अल्बिना डिसोजा म्हणली एक भयण गोवात थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिता. ती म्हणटा, म्हजो घोव एका कंपनीन काम करतलो. थंयसर ताका प्रमोशन मेळचे खातीर हांव सदांच दनपारां 3 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या आराधनान मागून आसलीं. आतां देवाच्या कृपेन म्हज्या घोवाक प्रमोशन मेळ्ळां देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घ दितां. आतां आमी जॉन चॅप्टर जो हांव सोवांजेल अध्याय 1 वळ 1 तावन 14 जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1 to 14 उसारया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. John 1:1 to 14. वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो, शब्द देवासोवे आसलो, शब्द देव जावन आसलो. वेळा काळा पूर्वीच तो देवासोवे आसलो. सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्ल्यो आनी रचल्ली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयली ना. रचल्ले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आनी तो जीव मनशाकुळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखांत प्रकाशता, ताका आटापूंक काळोखांत निती जाले ना. देवान धाडलो एक मनीस आसलो, ताचे नांव जुआंव. हो मनीस साक्ष दिवंक आयिल्लो. आपणा मारिफात समेस्तांनी सतमानशाक उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हूण तो आयिल्लो. उजवाड तो न्हय आसलो, उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयिल्लो. हर एक मनशाक उजवाडायतलो खरो उजवाड संवसारी येवचो आसलो. तो संवसारांत आसलो पूण ताचेच मारिफात जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. तो आपल्या मदें आयलो आनी ताचे स्पर्शेन ताका घेतलो ना. पूण आपणाक स्वीकार केल्ल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. ती जल्माली न्हय रक्तमासा वरवीं वा कुडीचे सैमीक ओडणे वरवीं वा मनशाचे कुशे वरवीं बगार देवा वरवीं. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी कृपेन आनी सतान भरली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक खुशी व्हरता. ती म्हणटा, हांव घरांतल्यान भायर येतना एक फावटी हांव पडली आनी म्हजो पांय फ्रॅक्चर जालो आनी जायतो तेंप पर्यंत तसोच आसलो. दूख उणें जावंक नासली. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडा कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांचे लक्ष देवाची उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून मागणें करूंक सुरू केलें. आनी देवाच्या कृपेन म्हजो पांय आतां संपूर्ण बरो जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घ दितां.
आयझाया चॅप्टर 58 वर्स 8. तेन्ना फांत्या बरी तुमचो उजवाड परजळतलो आनी तुमचे गाय बेगीन बरे जातले आनी तुमचें नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतलें आनी सर्वेस्पराची महिमा तुज्या फाटल्यान येतली. एक भयण साक्ष दिता. ती म्हणटा, म्हाका बरें काम मेळचे खातीर ट्राय करनासलें आनी जायते कडेन हांवें ट्राय केलें तरी म्हाका बरें काम मेळ्ळें ना. त्या वेळार हांवें सकाळीं दनपारां आनी संजेर ऑनलायन इट्सलच्या मागण्यांत भाग घेवन सदांच कळनासतना मागून देवाची उतरां रिपीट करूंक सुरू केलीं. आतां देवाच्या कृपेन म्हाका एक बरें काम फावो जालां देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33. देखून सदां तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर्व वस्तूय तो तुमकां दितलो. मुगळा जेजू, तुज्या येण्याक तुज्या जल्माक आमी तयार कर नासांव. थोडेच दीस उरल्यात. खंडीत जावन जेजू इमॅन्युएल गॉड विथ अस, देव आमचे सांगाता. 2000 वर्सां पयलें जेजू बेथलेमांत जल्मालो, नजरेतान व्हड जालो, जेरुसलेमांत ताणें आपलो प्राण दिलो आम्हा पासवचो. आज तोच जेजू आमकां उलो दिता. आमी कशें बेथलेमांत जल्मल्या तशेंच आमी आमच्या कुटुंबांत जल्मल्या. आमी आमच्या कुटुंबांत जल्मून हेरांक आमी दिवो दिवंक जायचे, उल्हास दिवंक जायचे, संतोष दिवंक जायचे. तर त्याच जेजू कडेन आमी मागया. कशें मरी एलिझाबेथाक बट दिली, आपल्या कुसवत आसलेल्या बाळशाक ती वन गेली, तशेंच आमच्या उतराद्वारे, आमच्या करण्याद्वारे, आमच्या थोड्या हासाद्वारे, आमच्या थोड्या करण्याद्वारे मोगाच्या भावान बेनो हेरांक आमी जेजू दिवया. हेंच आमचें मागणें. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमची अनाउन्समेंट ह्या परी आसात. डिसेंबराच्या 26 तारखेर डिसेंबर 26 एका दिसाचे विशेष रितीर जावन आसा. सेंट लॉरेन्स बसिलिका आत्तूर ह्या सुवातेर सकाळी 9 वरांतावन संजेर 5 वरां पर्यंत अर्घ वाकाणी, शिकवण, मिसाचें बलिदान आनी पवित्र सक्रामेंताचे विशेष आराधन सगळ्या गरजेवंतां खातीर आसतलें. फादर अल्बर्ट डिसोजा तशेंच ब्रदर प्रकाश डिसोजा आनी एंटायर डिवायन मर्सी टीम ह्या सुवातेर आसतले. खळान आसतना ह्या एका दिसाच्या मागण्यांत आमी भाग घेवया आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया आनी 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण बंटवाळ थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, आमकां एक कार काडून घेवंक मन आसलें आनी आमकां एक बरें कार मेळचे खातीर सदांच जेजू लागीं आमी मागून आसलें. आनी डिवायन मर्सी पंगडाक आमी पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लागचें देवाची उतरां काडून घेवन कंटिन्युअसली रिपीट करून आमी मागलें. देवान आमकां एक बरें कार आमी चिंतलेचें की बरे रेटीर आनी बेगीनच फावो केलो देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. एक भयण वकोलो थावन देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हज्या दोळ्याक थोडे प्रॉब्लेम जाल्लेले आनी म्हाका सारकें दिसनातलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडा कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांचे लागीं मागूंक सांगलें. आतां देवाच्या कृपेन म्हजे दोळे बऱ्या तरान दिसतात. तशेंच म्हाका एसिडिटी प्रॉब्लेम आसलें आनी ते एसिडिटी प्रॉब्लेम सयत देवान गूण केला. तशेंच म्हज्या पुताचे फायनान्शियल प्रॉब्लेम आसलें, ताचें कंडिशन क्रिटिकल आसलें. देवान ताची बेसांवां घाली आनी ताचे बिझनस आसा बऱ्या तरान चलता आनी सगळे ताचे फायनान्शियल प्रॉब्लेम सॉल्व जाला. हे तिनूय उपकारां खातीर हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. तशेंच आमचे खातीर मागल्ल्या डिवायन मर्सी टिमाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. 2 थेसलोनियन्स चॅप्टर 3 वर्स 3. पूण सोमी सदांच विश्वासी, तो तुमकां बळ दितलो आनी कोट्यांच्या हातान संपडनाशी तुमकां तो राखतलो. एक भाव देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा, थोडे दिसा पयले म्हजे थोडे डॉक्युमेंट मिस जाल्लेले आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां घालून ते मिस जाल्ले डॉक्युमेंट्स म्हाका पाटी मेळचे खातीर हांवें देवा लागीं मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी मिस जाल्ले ते डॉक्युमेंट देवान आमकां परत्यान पाटी दिला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. एक भयण देवान ताच्या पुताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हजो पूत 10th बोर्ड एग्जाम पास जावंक ट्राय करनासलो आनी त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालून ताका बरें रिजल्ट मेळचे खातीर मागून आसलें. देवाचे कृपेन ताका बरें रिजल्ट मेळ्ळां. तो आतां डिस्टिंक्शनान पास जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 121 वर्स 7. सगळे वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. एक भयण शिवमोग्गा थावन देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा,
म्हजो एक जागो जायते तेंपातावन सेल जावंक बाकी आसलो. हांवें जायते कडेन ट्राय केलें आनी जायतीं जाणां येवन ते जागे पळोवन गेले, तरी तो जागो सेल जावंक नासलो. तो वेळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालना. देवाची कृपा म्हाका मेळचे खातीर हांवें कंटिन्युअसली मागलें. ताणें म्हाका देवाचें उतर दिलें आनी तें देवाचें उतर हांव सदांच रिपीट करून मागून आसलीं. देवाचे कृपेन आतां म्हजो जागो बऱ्या मोलाक सेल जावन गेला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. जेनेसीस चॅप्टर 28 वर्स 15. पळय, हांव तुजे सांगाता आसा. खंय तूं गेल्यारय हांव तुका सांबाळटलो आनी परतून ह्या देशांत पाटी हाडटलो. तुका बसयतलें तें सगळें सिद्ध करीसर हांव तुका सोडून घालचो ना.